चिखले गांवांत पयलेच फावटी जुत्ती घेवन तूं आयलां तर सगळे गांवचे पोरजेच्या नांवान तुका माई मोगाचो येवकार. तुजे देवान तुका आशिर्वाद घालूं सावीर माईच्या आदारान आनी तिचे गोठायेन ही व्हडली जुत्ती मोगान सांबाळून तुका गोठाय मेळूं. तशेंच आमच्या फिरगोजीचो पात्रो सान जुजे वाज आनी सान फ्रांसीस सवेर तुका गोठाय दी. सगळे पोरजेच्या नांवान तुका देव बरें करूं. सगळ्यांक तुमकां आशिर्वाद दिता. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमचे फिरगोजेचेर, तुमच्या गोऱ्याब्यांचेर, सगळ्या तुमच्या वावरा धंद्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. आशीर्वाद घालूं आपल्या मोगान तुका सांबाळूं तुजेर आपले मुखामोल वागूं संतोष आनी शांती तुका दिवं. देवान तुजेर आशीर्वाद घालूं आपल्या सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन. आनी किरीत भाशेन तोखणाय करता तुमची, कित्याक रातभर जागी रावून आमच्या कार्दियाल साहेबाक येवकार दिवंक रातभर जागी रावन आयज सकाळीं मिसाचे भेटेकूय तुमी हाजीर आसात. देखून तुमकां सगळ्यांक हे माई ह्या मिसाचे भेटेन माई मोगाचो येवकार. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या फ्रँकी गोम्स ह्या आमच्या भावा पासत. देवान ताका सुर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आयच्या दिसा सायबिणीची भेट ज्या गोराब्यान जातली त्या गोराब्यां पासत मागुया. आल्तो चिकाली डॉमिनिक फेर्नांडीस, इग्रेजा फ्रांसीस फेर्नांडीस, माटवें दाबोली क्रिस्टिना गामा, आल्तो दाबोली विलियम डिसुजा, बिहाइंड एनएसडी आल्तो दाबोली
रोलंड फेर्नांडीस, नाकेली प्रिस्का रॉड्रिगीस आनी देवसा पिकेन केविन डिसिल्वा ह्या गोराब्यांनी आयज सायबिणीची भेट जाता. ह्या गोराब्यांचेर सायबीण मजतीन देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया. आमची जण एकल्याची मागणी इल्लोसो वेळ वगीच रावन हे मिसाची सुरवातेक देवा मुखार दवरया. बापाची आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रिच्या भाव भयणीनो, आमचो सोडवंडार आमचो भावार्थ लागशिल्ल्यान पळयता आनी भोव करून आमी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी आनी दाखोवण करता तेन्ना तो मानून घेता. जाल्यार आमच्या भावार्थांतल्यान आनी आमच्या दिसा दिसपट्टे चालींतल्यान जावं आमचो भावार्थ आनी भोव करून जायतीं जाणां अन भावार्थी जांकां आमी म्हणटा सोम्या जेजूचेर आपलो विस्वास दाखयतात, जाल्यार तांकांय आमच्या मनान दवरून हे मिसाचे भेटेक आमी देवाक आर्गां दिवया. आनी तरी आसतना जायते फावटी आमी क्रिस्तांव आसुनूय आमचो क्रिस्ती भावार्थ आमी नेटान जिवंक चुकल्या. असले आमच्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा, सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा आमचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा, सासणाच्या सासणाक. बागेवन पावलून कोरीतकारांक पुरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आतां शिकवण दीत आसतना तुमचे जमाती विशीं हांव तुमकां वाकाणी दिना, कित्याक त्यो तुमकां बऱ्यो करचे सुवातेर तुमकां वायट कोत्तात. पयले सुवातेर तुमची सभा बसता तेन्ना तुमचे मदें फुटी आसात म्हूण हांवें आयकलां, आनी हें ओगळें उणें खरेंशें म्हाका दिसता. तुमचे मदें कोण शेगुणी ती ओळखून येवंक तुमचे मदें वेगळोचार आसल्यार बरें. तुमी सगळीं एकठांय जमतात तेन्ना तुमी कोत्तात तें सोम्याचें रात जेवण न्हय, कित्याक तुमी जेवतात तेन्ना एक एकलो दुसऱ्याक रावोन आसतना आपलें जेवण आदींच जेवून काडटा. हे पोरी, कोण उपाशी उरता आनी कोण बेबदो जाता, जेवूंक आनी पिवूंक तुमचीं घरां तुमकां नात. वो देवाचे सोबेची बेपरवा तुमी कोत्तात आनी कांयच ना तांकां लोचेक घालूंक सोदतात. हे विशीं हांव तुमकां कितें म्हूण सांगूं? शेबासकी दिवं? हे विशीं म्हज्यान तुमकां शेबासकी दिवंक जायना. सोम्या कडली जी हांवें शिकवण घेतली तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची, हें म्हज्या उगडासाक करात. तेच परी जेवण जातोच ताणें पिवण पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हें पिवण पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार. तुमी तांतलें पियेतात तितलेय पावटी तें म्हज्या उगडासाक करात. कित्याक तुमी हो उंडो खातात आनी हें पिवण पात्रांतलें पियेतात तितलेय पावटी सोमी हे पर्यान ताचें मरण तुमी पोरगोट कोत्तात. देवाचें उतर हें.
जबाब सोमी जेजू येसोर ताचें मरण पोरगोट कोत्तात. जबाब सोमी जेजू येसोर ताचें मरण पोरगोट कोरात. योद्न आनी बेटोण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येतां. जबाब सोमी जेजू येसोर ताचें मरण पोरगोट कोरात. तुजे कुशेक हांव पाळो दिवचो म्हूण शास्त्रांच्या ग्रंथांचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा म्हज्या काळजान तुजे समृद्धीचो हांव मोग कोत्तां. जबाब सोमी जेजू येसोर ताचें मरण पोरगोट कोरात. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सोबेंत हांवें पोरगोट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तें बरें जाणाय सर्वेस्परा. जबाब सोमी जेजू येसोर ताचें मरण पोरगोट कोरात. तुजी वाट पळोवन आसतात तेन्ना सगल्यांक तुजें सवें मेळूं आनंद आनी संतोश. तुज्या तारुणाक रावतात तीं सगलीं अशें सदांच म्हणूंक पावूं, कितलो व्हडतो आमचो देव. जबाब सोमी जेजू येसोर ताचें मरण पोरगोट कोरात. उद्गार देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. पुताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोकांनी आयकुचें आसलें तितलें सांगून जातूच जेजू काफारनावां गेलो. कोणेकल्या शोधपतीचो चाकर ताचे खेरीत आपुरबायेचो वायटान पडून मरणाचे तोरणीर पावलोलो. ताणें जेजूची खबर आयकतूच जुदेवांच्या वडिलांक ताचे शीं धाडले आनी येवन आपल्या चाकराक वाटाय म्हूण मागलें. आनी जेजूशी येवन ते ताचे लागीं प्रार्थून अशें मागताले, तुवें ताचे खातीर हें करूंक फावो, तर तो आमच्या लोकांचो मोग करता. आनी ताणें आमकां देवस्थान बांदून दिलां. आनी जेजू तांचे बरोबर वचूंक लागलो. आनी तो ताच्या घराशी पावूंक जबर पयस नासलो तेन्ना शोधपतीन आपल्या इश्टांक ताका अशें सांगूंक ताचे शीं धाडलें, सायबा त्रास घेनाका, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. त्याच पासत हांवूय खाशा तुजेशी येवंक पुरतो न्हय अशें म्हाका दिसलें. एक उतरूच उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसलेलो एक मनीस आनी म्हजे काल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकाक हांव वच म्हणत जाल्यार तो वेता, आनी दुसऱ्याक ये म्हणत जाल्यार तो येता, आनी म्हज्या चाकराक उमकें कोर म्हणत जाल्यार तो करता. हें आयकून जेजूक अजाप दिसलें. आनी परतोन आपणा फाटल्यान येतल्या लोकांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो भावार्थ हांवें इस्रायेलान पर्यंत देखूंक ना. आनी धाडलोले ते घरा परत ये जाल्यार बोडलिकेन आसलेलो चाकर बरो जालोलो तांकां मेळ्ळो.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे आनी तुका क्रिस्ता रिचा भाव भयणीनो, शतपती आनी चाकोर आनीक भावार्थी आनी अन भावार्थी आनी पयली पवित्र सभा आनी जेजू जायत्यो वस्तू आयज आमी नियाळपा सारक्यो आसात. तातूंतल्यो आयज खेरीत भाशेन ह्या शतपतीचेर इल्लीशी नदर मारुया. आनी शतपतीचेर म्हणटा तेन्ना भावार्थी जे आसात तांचेर आमी नदर मारुया. आमी मिसाचे भेटेन जेन्ना भाग घेता तेन्ना क्रिस्त प्रसाद घेवचे आदीं ही उतरां आमी म्हणटा जीं ह्या शतपतीन म्हणलेलीं. तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. हींच उतरां मिसाचे भेटेन ह्या उतरांक जागो मेळ्ळा. शतपती जो आसलो तो अन भावार्थी, तेंय जाल्यार तो वावर करतालो तो रोमकारां पासत. आनी रोमकार म्हणटात ते रोमाचो सरकार आमी जाणा, तांचेर घुरी घालून वो तांचेर आपणाचें राज चलोवपाक भायले कोण आयलोले ते तांचे पासत हो शतपती वावर करतालो. पूण हो शतपती आपलो भावार्थ दाखयता. जेन्ना ताका जेजूची खबर कळ्ळी तेन्ना आपल्या चाकराक जेजूच्यान बरो करूंक जाता हें ताणें मानून घेतलें. आनी जेन्ना जेजूच्यान ताका बरो करूंक जाता हें तो जाणा जालो, आपूण जुदेव न्हय, जेजू जुदेव आनी ताचेशी वचपाक आपणाक फावना हेंय ताणें मानून घेतलें. देखून जे जुदेव आसलेले, ताका घडये लागीं आसलेले वा ताका बरें करताले, तांचे लागीं ताणें मागलें, म्हज्या नांवान वचून तुमी जेजूक सांगात म्हज्या चाकरा पासत ही विनंती करपाक. हीं उतरां आमी आयकल्या. ते ताचेशी आयले आनी ह्या मनशाक हो उपकार कर म्हूण सांगलो. उपकार कर म्हूण जेजू लागीं मागपाचें कारणूय सांगलें. तो बरो मनीस, तो आमचे परजेचो मोग करता, ताणें आमकां देव मंदीर बांदून दिलां. हें सगळें ताणें बरें केलां आसा तें जेजूक ताणें सांगलें. आनी जेजू ताचेशी जेन्ना वेतालो तेन्ना वाटेर मातशें चेंज जालें. आनीक आपल्या इश्टांक ताणें धाडलें सांगपाक, तूं म्हज्या घरा येवपाक म्हाका फावना. नाका आसलो काय ह्या मनशाक जेजू आपल्या घरांत आयिल्लो. बो करून आमी जेन्ना अन भावार्थ्यांच्या घरान वेता वो जे क्रिस्ती भावार्थी न्हय तांच्या घरान वेता. आतां ह्या दिसांनी जेन्ना गणेश चतुर्थी जाल्या तेन्ना आमचे मदली आमी जायतीं जाणां आमच्या ह्या हिंदू भावा भयणांक आमी भेट केल्या. आमचे यादनीक पासून जायते जाण आपले परजेक घेवन तांच्या घरांनी भेट करपाक गेल्यात. थोड्यांनी तांकां वेगळे तरेन पळयल्यात आनी दुसऱ्यां चित्रूय बीन दिलां. पूण आयज आमी पळयता जेजू हो भावार्थ ताचो मानून घेता. जेन्ना तो म्हणटा तूं म्हज्या घराक येवंक म्हाका फावना, तेन्ना आमच्यान समजूंक जाता हो शतपती जो आसलो तो जुदेवाचो कायदो घडये शिकलेलो, वो तांच्यो रिती समजून घेतलेलो मनीस. आनी जुदेव कसो जेजूच्यान आपल्या अन भावार्थी घरान भितर सरूंक जायना हें समजून घेतलेलो मनीस म्हण आमकां कळून येता. आनी देखूनच ताणें जेजूक सांगलें, तूं म्हज्या घराक येवंक, म्हज्या अन भावार्थी घरा येवंक म्हाका फावना. पूण तरी आसतना जेजू तांगेर वेतालो. जेजून ही उतरां जेन्ना आयकलीं, ही खालतिकाय ताची आयकली की हांव कोणाच्या तरी खाला आसा आनी म्हज्या खाला मनीस आसात, ते एक उतराचेर चलतात. वच म्हणल्यार वेतात, यो म्हणल्यार येतात, उमकें कर म्हणल्यार करतात. जाल्यार तूं जरी तर एक उतर उलयत जाल्यार सगळें घडों येता. तुजें एक उतर आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तुजें एक उतर म्हज्या घराक तारण मेळटलें. तुजें एक उतर आनी सगळें बदलतलें. विस्वास जेजूचेर. जरूय तो भावार्थी न्हय पूण आख्खो खरो भावार्थ जेजूचेर आसा. आनी देखूनच जेजूनय म्हणलें, हाच्याहून व्हडलो भावार्थ, असलो भावार्थ म्हाका इस्रायेलान पासून मेळूंक ना. जे कोण भावार्थी म्हणलेले आसात तांचे सवे पासून मेळूंक ना. पूण हो अन भावार्थी जाका आमी म्हणटा ताचे सवे हो भावार्थ ताका मेळ्ळो. तोखणाय केली त्या भावार्थाची. आनी जेजून हो उपकार जो ताका जाय आसलो, आपणा पासत न्हय पूण आपल्या चाकरा पासत तो उपकार ताका केलो. ताचो चाकर बरो जालो. भाव भयणीनो, आमच्या जिविताक एक ल्हानसो नियाळ करतले जाल्यार आयज आमी क्रिस्ती भावार्थी कशीं, आमचो भावार्थ खंय आसा, आमी कितलो भावार्थ आमच्या सोमिया जेजूचेर दवरता. जायते फावटी आमचो भावार्थ
जे दुसऱ्यांक दिश्टी पडला जे कोण क्रिस्तांव न्हय तांणी जायते फावटी आपलो भावार्थ आमच्या सोमया सभेन दाखयल्लो आसा. आपणाच्यो रिती ते करतात, आपणाच्या धर्मान गुल्ल जाल्ले आसात खरे, तरी आसतना जेजूचेर विस्वास दवरतात ते आमकां जायते जाण मेळटात. हाच्या पयल्या वाचपान भाव भयणीनो, भाग्यून पावलू तिडकेतासो दिसता. कोरिंतकारांक चीट बरोवन हे कोरिंतकार जे आसात तांचेर तो तिडक काडटा. आनी तिडक कसली? तिडक ही तुमकां सगळें शिकयलां, एकचारान जिवपाक शिकयलां, मोगान जिवपाक शिकयलां, क्रिस्ताची शिकवण तुमकां दिल्या, तुमी ती मानून घेतल्या, पूण तुमच्या जिविताची चाल क्रिस्ती जिविताची चाल न्हय. जेवणाक येता तेन्ना पासून, बाराबर मागण्याक मेळटा तेन्ना पासून तुमी एक एकलो आपआपणाचें चिंततात. तुमचे मदें फरक आसा, डिस्क्रिमिनेशन आसा, वेगळोचार आसा. ह्या पासत कोण कोण येता, आपणाक जाय तेन्ना जेयता वयता, आपणाक जाय तेन्ना पिता वयता, फाटल्यान कोण येवपाचो आसा तांचे आनी चिंतिना. आनी ह्या पासत भाग्यून पावलू तांचेर तिडकेता. कित्याक इतलें शिकोवनूय हे भावार्थी मनीस आसात ते आपले भावार्थ जेवपाक फाटीं उरले. तर आयज आमचेर नदर मारीत जाल्यार बो करून आमी क्रिस्ती भावार्थी कशीं, आमी सगळें शिकल्यो, आमी दोतोन शिकता, आमी पवित्र पुस्तक वाचता, आयकता, सेर्मांव आयकता, वेगवेगळ्या जिविताच्या भागान जेन्ना आमी मुखार चडटा तेन्ना आमकां शिकवण मेळटा. आमकां दोतोनीची शिकवण मेळटा. कुमन्यांव घेतना, क्रिज्म घेतना परतून दोतोन आमी शिकता, तयारी करता. लग्न जावपाक वता तेन्नाय आमी शिकवण घेता. आनी इतली सगळी शिकवण घेवनूय आमचें जिवीत आयज दुसऱ्यांक जेजू दिता तसलें जालां काय आमी क्रिस्ती भावार्थी कशीं? हो फकत आमी आजून पासून फरक करपाकूच उरलेलीं आसा. वेगळोचार, आमचेच मदें वेगळोचार, दुसऱ्या धर्मा मदें आमचे वेगळोचार, आमच्याच मनान जें व्हडलीं व्हडलीं चिंतनां आसात वा आमी जायते फावटी आमचेंच व्हडलें समजता, तातूंत आमी दुसऱ्यांक किकोन केल्यात काय? तर असल्या संदर्भान भाव भयणीनो समजून घेया, जेजू सगळ्यां पासत आयला, सगळ्यांक सोडवण दिवंक. आनी सगळ्यांक सोडवण दिवंक आयला तेन्ना तो सगळ्यांगेर वचपाक तयार आसा. ह्या शोधपतीगेर वचपाक तो तयार आसलो. जरी तर तो शोधपती जाणा आसलो की जेजूच्यान आयज म्हज्या घरान भितर येवंक जायना, जाल्यार जेजूय जाणा आसलो म्हज्यान आयज ताच्या घरान वचूंक जायना म्हूण. तरी आसतना तो तांगेर वेतालो. जाल्यार जेजू जरी तर आमी दुसऱ्यांक दिलो जाल्यार भाव भयणीनो तो तांकां मेळूंक शकता. बो करून जी कोण दोतोन नको, जी पवित्र पुस्तक नको, जेजूची खबर जांकां आजून मेळूंक ना तांकां मेळूंक शकता जेन्ना आमी जेजू तांकां दिता. तरी कृपा आमकां मागुया. जेजू आमकां ही देणी दिता तेच भाशेन, आनी जेजू आमकां सोडयता तेच भाशेन संवसाराच्या सगळ्या मनशां पासत आयला, सगळ्यांक तो सोडयता, सगळ्यांक देण्यांनी भरता. ह्याच जेजूक घेवंक आमी तयार जावया. गायन घेऊया C25 पेज नंबर 39 C25. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलो जाव म्हूण मागा. तुमच्या हातांतले बलिदान प्रमाणात आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली भेटवणी समेस्तांचे सोडवणेक उपकार अशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश्ट मरण ससूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गुटपोर गोठुया सुम्या जेजू आमी वोडो घालता एकाशीतले पियेता इतलेच पावली तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोडटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुंवार मरे देवाची माई सांगाती तुज्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदता बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन मिसाचे संस्कारणीची उतरां आयज आमी पयल्या वाचपान बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ले चिठींतलें वाचलां तातूंत आयकलां जाल्यार हीच संस्कारणी आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान नवेपण हाडूंक मागुया आनी सगळीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक
आमी बरवाशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर अशें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र तू संस्कारात भोव पवित्र संस्कारात हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सत मानता. हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव हांव संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडीन आमी भोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय बगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. गायन घेऊया F12 पेज नंबर 91. F12. Alleluia, alleluia.
सोरो एकाच ताळ्यान आमच्या देवा तुझ्याताये दिग्वास जायलो देवा मोती रात्री आता कुशाक आसा देवा शांती बाय सोडून घरा वेता हालेलुया हालेलुया